मडगावहून कर्नाटककडे जाणारी कर्नाटक नोंदणीची कार काणकोण तालुक्यातील शेळी येथे चालकाचं नियंत्रण सुटल्यानं रस्त्याबाहेर जाऊन थेट खंदकात कोसळली। या अपघातात चालकाला किरकोळ दुखापत झाली असून रस्त्यालगतचा दिशादर्शक फलकही तुटून नुकसान झालं आहे। हो आमचो हायवे काणकोण टू कारवार हायवे म्हण ना मोठे लक्षण खोटे हो रस्तो तसो हायवे दर्जाचो ना पूण नाव हायवे रस्तो जातलो म्हणटा पूण रस्तो तसो अजून जायना। गोंयच्यान एक कर्नाटका वचपाची कार ही काणकोण तालुक्याच्या शेळी म्हणटा ती पावली आनी ड्रायव्हराचो गाडयेवयलो कंट्रोल गेल्ल्या कारणान ही गाडी वयल्यान सकयल गेल्या आनी ताणें एक सिग्नल बोर्ड उडयला आनी सिग्नल बोर्ड उडून ती गाडी अनबॅलन्स जावन कशी क्रॉस जाल्यार पळोवपाक बी शकतात। ही गाडी परती पडपाची पूण ताजें खंय तरी नशीब बरें आशिल्ल्यान ही अनबॅलन्स जावन आसा। ताचो ह्या गाडयेन खंय एकटोच आशिल्लो आनीक गाडयेन आशिल्ल्याक मातसो माल लागिल्लो आसा। त्यानंतर हांगचे गांवचे लोक येवन ही गाडी आशिल्ल्या मनशाक तांणी भायर काडला आनीक हे गाडयेक मेड लावन दवरल्या नाल्यार ही गाडी सामकी सकयल परती पडपाची आनी पडून ताका बरोच माल लागपाचो पूण ताजी खंय तरी टायम बरो आशिल्ल्यान ही दुर्घटना घडपाची टाळ्ळ्या। ताणें ज्या बोर्डाक धपको मारला त्या बोर्ड पळय सुटून हांगा भायर पडला आनी गाडी हांगा अनबॅलन्स जावन आसा। ही आतां ह्या लाकडाच्या मेडीचेर ती आसा, 2 मेडी लावन दवरिल्ली आसा आनी अशी दुर्घटना वारंवार हांगा घडटा पूण आमचे ऑथॉरिटीक हांगा पडिल्ले ना आनीक फक्त इलेक्शनाच्या टायमार फोर लेन रोड जातलो म्हूण सगळे लोकांक सांगतात पूण तशें जायनासल्या कारणान लोकांनी नाराजी बी व्यक्त केल्या। मडगांवच्यान एक कार कर्नाटकाक वचपाक वताली आनी काणकोण तालुक्याच्या शेळी म्हणटा ती ही गाडी ड्रायव्हरालो गाडयेवयलो कंट्रोल गेल्ल्यान अकस्मात रस्त्याच्या सायडी गेली आनीक ती वयल्यान सकयल पडली। तरी आसतना ताचो टायम बरो आशिल्ल्यान ही गाडी हांगा परती पडली ना। आतां आमचे प्रत्येक इलेक्शन येता तेन्ना टायमार सांगतात की हांगच्यान 4 लेन रोड जो आसा हो पास जाला आनी रोखडोच जातलो म्हूण 5 वर्सां जालीं की परतून सांगतात। अशी आमकां 15 ते 20 वर्सां जालीं सांगतात प्रत्येक इलेक्शना टायमार की हो रोड आसा तो 4 लेन जातलो म्हूण। पूण हांगा प्रॉब्लम कितें जाला की जे भायल्यान गोंयांत येतात किंवा गोंयच्यान भायले वतात ते आपल्याले मंजील तक पावतलेच म्हूण सांगून येना। कारण प्रत्येक फावटी हांगा एक्सिडेंट जावन लोकांच्यो गाडयो सकयल पडटात जाल्यार कोण तरी मरतात पूण आमच्या ऑथॉरिटीक तशी जाग येना। वारंवार टॅक्स वाडोवप, GST वाडोवप, देंवप, पेट्रोल वाडोवप देंवप हें चालू आसा पूण रस्तो वाडोवपाचें खंयच सुरू जाल्लें अशें दिसना। ताका लागून लोक मागतात की जाता तितले बेगीन हे जे रोड आसात ते रुंद करात, इलेक्शन येतलें आनी आश्वासन दितलें म्हूण वाट पळयनाकात, ताजी पयलीं रोडाची कामां सुरवात करात म्हूण आतां पब्लीक डिमांड करतात। कारण हांगच्यान आतां लोक वचपाक आनी येवपाकूय लोक भिवपाक लागल्यात कारण आयज गोंयांत आयिल्लो मनीस सुरक्षीत आपल्या गांवांत परत पावना अशें आतां लोक उलयतात। इन गोवा खातीर विश्रांत प्रभू गांवकार, काणकोण।